आज तुम्ही हांगा ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान आमी सकयल बसल्या वयर वचोंक ना जुंता वचत कित्याक हें आमचें घर कशें म्हूण आयज आमी हांगा आयला जालो इशू कितें की काल एक आमी CM सराचो स्टेटमेंट पळयलो की तेजेर CMान काल 3 कंपनींक आपोवन हाडल्या आनी मिटींग अरेंज केल्ली खंय गोवा चेंबर्स ऑफ कॉमर्स तेंच्यांनी तितून आसले ओला उबर आनी रॅपिडो जे CM सरान 16 जुनाक म्हटलेलें की आमी ओला उबर गोंयान हाडचे ना तरी आसतना काल CMान तेंच्या वांगडा बसून कसली मिटींग केली आनी कितें केली हें आमकां खबर ना ही पडद्या आड मिटींग जाल्या हांव म्हणटा कितें आमकां आपोवपाचें आसलें कित्याक तेंचोय टॅक्सीचोच धंदो न्हू ओला उबराचो रॅपिडोचो आमचोय टॅक्सीचोच धंदो आमकांय घेवन बसलो एके मिटिंगेन काबार जाताले आतां तुमी आमकां म्हणलें 20 ते 25 तारीख आपयता म्हणून आतां तुमी जाणा आसतली 27 तारखेर आमची चवथीच्या दिसांनी भुरगे कशे पावतले तुजे मिटिंगेक आतां तुवें जर काल तांकां आपयलें जाल्यार आमकां आपोवपाचें जालें आयज आमी सगळे घरा कडेन पेंट मारूंक आसतले आसले आमच्या गणपती देव बाप्पा येवपाचो आसा 27 तारखेर म्हणून आयज आमी हांगा येवन बसल्या की आमकां इमिजिएट कॉल कर आमी येवन मिटींग घेवया तुमच्या वांगडा तुम्ही आयज येताना म्हणून पयलीं कितें कळयलें हांगा पयलीं आमी कळोवंक नासलें जेन्ना रातची पळय मॅसेज आमकां अरावंड 8:30 कळ्ळी फ्लॅश जाल्यार तुमी पळयला आसतली खूब चॅनलांचेर येयले ती आमी बरी स्टडी केली आनी आमी आयज सकाळीं हांगा येयले हांगा कितें जाता येवच्या पयलीं जर फाटीं तुमकां खबर आसतलें ऑब्जेक्शन आनी सजेशन दिवपाक ते गायडलायन्साचेर आमी काल मॅसेज घातलेली रातची पयलीं दुसरे दिसा रातचोच हांव नको कलेक्टर रातचो प्रेजेंट आसलो दिवसा 144 इम्पोज जालो आमी कोणाक मारूंक येना आतां पुलीस सुद्दां आसा पळय पुलिसांक सुद्दां आमी सकाळीं केला तांकां आमी येतले म्हणून आता कोण कोण आसा तुमी ऑल गोवा आमी आख्खे टॅक्सीकार म्हणून येयले हांगासर आतां बाकीचे लोक येवपाचे आसा हळू लोक येतले कितके जायसर हांगा आसतले तुमी दीस आमी आसा आयज हांगासर CM आपयता पळय जाल्यार पळयता आमी CMाचे वेट करता आमी पळय ह्यो CMाचो स्टेटमेंट आसा सकाळी जर ट्वीट केलं तर दिसून येतो हां सगळं